नव्यान डांबरीकरण केल्ल्या रस्त्याचो कांय भाग व्हांवून वचून लोकांक बरेच त्रास जाता। त्या खातीर थळावो आमदार दाजी साळकर हांणी जनतेची माफी मागल्या। तशेंच रस्तो परत सारको करून दिल्या बगर पयशे दिवचे ना म्हूण कंत्राटदाराक आमदार साळकरान कळयलां। आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक। तो रस्तो मदीं फुटलो तेन्ना आमी कॉन्ट्रॅक्टराक इमिडिएटली आपयलो, म्हणजे पयलीं स्टार्टिंगेकूच। सो तेन्ना ताणें सांगिल्लें की रातचे एक जो लोड आशिल्लो तांचो तो मातसो चड गरम आशिल्लो काय हें आशिल्लो आनी ताच्या खातीर तो मातसो हें जालो म्हणून, पूण आमी रोखडेंच तें रिपेर करता म्हणून। पूण मागीर काळांतरान तो फुटत गेलो सगळ्या कडेन, म्हणजे इल्लो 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 जावन फुटत गेलो आनी ताका आमी इमिडिएटली आपयलो आनी ताका विचारलें केन्ना करता हें। सो तो म्हणपालो की आपल्याक ड्राय स्पेल जाय, म्हणजे वोत जाय। एक 2-3 दीस सपोज सलग वोत पडले जाल्यार इमिडिएटली हो रस्तो रिपेर करपाक आमी हातान घेतले। हांव सगळ्या वास्कोकारांची क्षमा मागता कित्याक हो रस्त्यार असो जालो म्हणून, पूण आमी वास्कोकारांक एक आश्वासन दिता की जो पर्यंत हो रस्तो सारको जावपाना त्या कॉन्ट्रॅक्टराचे एकूय पयसो बिलाचो ताका मेळपाना, हें आमी क्लियर करता। हें आसा म्हणजे ताजेर हें आशिल्लो, पूण पावस आयलो म्हणून आमी तो स्टॉप केलो। लास्ट एक कोर्ट आसा, म्हणून हो पयलो ताणें रिपेर करपाक जाय आनी ताज्या मागीर तो कोर्ट येतलो, पूण तो कंप्लीट जाल्या शिवाय आमी तें बील ताजें सँक्शन जावपाक दिवपाना।